ही बायलांक आता माझ्या फुड्यान ॲडव्होकेट महेश राणे आहा. वय हांगा हालींच हो जवळ जवळ 1 म्हयनो जालो डिवायडर घातल्यार. हांगा कोर्टा कडेन पळय कोर्टाचें फंक्शनींग चालू आसता. हांगा सेंट झेवियर कॉलेज आसा, सेंट ब्रिटो आहा, सेंट मेरी आहा, न्यू गो आसा, परत SFX इस्कॉल आसा. अशीं 7-8 इस्कॉलां ह्या जंक्शनाचेर आसा. म्हणजे हांगासुनूच तुका वयचें पडटा. ह्या परिस्थितीचेर जर हांगा पळयशी जाल्यार ही सिग्नलां घातल्या प्लस हांगा ट्राफीक पुलीस दवरला. मागीर सिग्नलां घालून ट्राफीक पुलीस दवरून फायदो कितें आहा? म्हणजे हेजेर अभ्यासूच करूं ना. ट्राफीक मॅनेजमेंट कशें करपाचें हेजेर अभ्यासूच ना. आनी ताका लागून हो सगळ्या भुरग्यांक प्रॉब्लम आहा. सकाळीं हांगा जे पेरंट भुरग्यांक घेवन येता पळय तांकां इतको प्रॉब्लम जाता पावसाच्या दिसान. ते इस्कॉलान भुरगे टायमींग पावना आनी हांगा ब्लॉक उरता. ते 15-15, 20-20 मिनटां जर एका लायनीन जर उरचो पडलो जाल्यार मागीर हांगा फायदो कितें आहा? आनी ताका लागून हो सगळो प्रॉब्लम जाला. डिवायडर केन्ना घालप? जेन्ना तूं एक 4 गाडयो वयता पळय तेन्ना एक तुवें डिवायडर घालूं येता. हांगा एकूच गाडी सोडपाक मुश्कील आहा आनी त्या भायर डिवायडर घातल्या. मागीर लोक वयतले कशे? डिवायडर 5 फावटी एक्सिडेंट जाला हांगा डिवायडराचेर. 5 गाडयो डॅमेज जाल्लेल्या. कोण ताका फारीक करता? आनी अशा परिस्थितीन तुमी जेन्ना मॅनेजमेंट करता हें ट्रॅफिकेचें तें तुवें स्टडी करूंक जाय. बाबा हांगा कशें फंक्शनींग जाता, कितकीं स्कुलां आसा, हे स्कुलाचे भुरगे टायमींग पावना. इवन चलत वयतलो जाल्यार भुरग्यांक वचोंक मेळना हांगा. अशी परिस्थिती आहा. तेन्ना म्हाजी रिक्वेस्ट आसा ट्रॅफीक मॅनेजमेंटाक, ट्रॅफीक डिपार्टमेंटाक म्हापशाच्या की तेंच्यांनी हांगा पीक आवराच्या टायमार येवन अभ्यास करचो. ही कशी फंक्शनींग जाता, कित्याक प्रॉब्लम जाता. हांगा 2 व्हिलर सुद्दां चलोवपाक मुश्कील आसा आनी पावसाच्या दिसांनी जर खूबच त्रासदायक आसा. आतां हें हांगा जें सर्कल आसा परत वयर झेवियर कॉलेज कडेन वयतलो फुडें मंजुनीस जी बेकरी आहा थंयसर प्रॉब्लम जाता. परत हांगा एवडेन वयतलो जाल्यार एवडेन प्रॉब्लम आहा. कोर्टा कडेन दोशी सायडीन पार्किंग आसता आनी कोर्टाच्या आवारान खरें म्हटल्यार हॉर्न बी वाजोवंक जायना. हांगा नो हॉर्न झोन आसा. अशा परिस्थितीन म्हाका सांग हॉर्न वाजल्याच्या तुका गाडी फुडें वचत ना आनी कोर्टाकूय डिस्टर्ब जाता, कोर्टाच्या फंक्शनिंगाक डिस्टर्ब जाता. हांगा जजांक त्रास जाता. जेन्ना कोर्ट फंक्शनींग जाता पळय तेन्ना ट्रॅफिकाचे हॉर्न, गाडयेचो आवाज, दोशी सायडीन पार्किंग, अशा परिस्थितीन तांकां फंक्शनींग करपाक सुद्दां मुश्कील जाल्लें आसा. आनी ताका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की हेचेर बऱ्या पद्दतीन हेचेर अभ्यास जावंक जायो जेणे करून हें सुरळीतपणे ट्रॅफीक जातलें. हांगा रस्तो एकदम अशीर आसल्या कारणान दोशी वाटेन पार्किंग आसा आनी ताका लागून हांगा खूबच प्रॉब्लम जाता. तेन्ना म्हाजी रिक्वेस्ट आहा, सारकी कळकळीची विनंती आसा की पीक आवराच्या टायमार, सकाळच्या टायमार, दनपारच्या आनी सांजच्या टायमार तिनूय टायमार हांगा स्टडी करूंक जाय जेणे करून भुरग्यांक त्रास जावचो न्हू. ते इस्कॉलाचेर टायमींग पावचे. आनी जो समज आतां एम्बुलन्स हांगा शिरकाली, फायर ब्रिगेडची गाडी शिरकाली, कशी वयतली ती? हांगा हें आमच्या हाजील हॉस्पिटल लागींच आहा. तेंच्यो गाडयो यो वचलो आहा. समज इमर्जन्सी जर आहा जाल्यार ताका गाडी काडूंक मेळना. तो थंय शिरकाता. पेशंट हांगा मरपाची परिस्थिती आहा. ते दिसा फाटल्या दिसांनी कदंबान डिलिव्हरी जाली एकट्याची. तशी परिस्थिती हांगा संभव जावपाचो आसा. तेतून मनीस दगावंक शकता. आनी ह्या पार्श्वभुमीचेर खरें म्हटल्यार तर हांगा हे प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय. कोणूच लक्ष घालिना हेचेर. आनी वारंवार हांगा शेखर नायकान अनेक व्हिडिओ केल्लेले आहा पण हांगा सरकाराकूय जाग येना, डिपार्टमेंटाकूय जाग येना. तेन्ना ह्या पॉयंटाचेर तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार लक्ष पयलीं दिवंक जाय जेणे करून सगळ्यांक वेवस्थीत हांगा वचूंक मेळटलें. रस्त्याक खड्डे पडला तो वेगळो विशय आहा पण हांगा खड्ड्यासून गाडी चलोवंक हांगा गाडीच चलोवंक मेळना अशी परिस्थिती आहा. आनी जे सिग्नल सिस्टम आहा न्हू ती सारकी ना. सिग्नल केल्या पळय तेचेर अभ्यास करूंकूच ना. 4 वाटेन वांगडा सिग्नलांक एंट्री आहा. 4 गाडयो वांगडाच वयता. हांगा टर्न मारून जेन्ना हेज्या झेवियर कॉलेजी कडेन वयचो पडटा ती गाडी चालू वयता. स्ट्रेट गाडी धुळेरां वयता ती गाडी चालू आसा. धुळेरांसून वयर येता त्यो गाडयो चालू आहा. मागीर हे सिग्नल बाबा जेन्ना ह्यो गाडयो क्रॉस जेन्ना वयता तेन्ना बाकीच्यो गाडयो बंद आसूंक जाय न्हू. आनी सिग्नल लावनूय जर ट्रॅफीक पुलीस दवरचो पडटा जाल्यार मागीर फायदो कितें सिग्नलाचो? आनी दुसरें कितें जाला आतां हांव सकयसून येयलो न्हू म्हाका आतां वचोंक जाय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन. कोर्टा कडेन वचोंक जाय. कोर्टा कडेन वचोंक मेळना. परत झेवियर कॉलेजीन तुका वचोंक मेळना. हो प्रॉब्लम जाता. आतां हांगा रस्तो अशीच आसल्या कारणान एक्चुली झेवियर कॉलेजी कडेन वयता म्हापशासून जर झेवियर कॉलेज वयतलो जाल्यार हावजींग बोर्डान वयतलो जाल्यार तुवें डायरेक्ट वचूं येता पूण वचोंक मेळना लोकांक. कित्याक मदीं गाडयो ब्लॉक आसता, मदींच लोक लावता. म्हणजे रस्तो अशीर आसल्या कारणान हांगा डिवायडर घातला. पण हांगा सुद्दां डिवायडर आसा आनी डिवायडर आसल्या कारणान तुका ब्लॉक उरता. तूं म्हणजे तुका जरी सिग्नल जरी वचपाचें आसलें तरी तूं वचूं शकना. आनी तूं वचूं शकना म्हणटून मागीर सिग्नल परत रेड पडना फुडें परत तूं शिरकाता. म्हणजे हो जो प्रॉब्लम आहा पळय हो प्रॉब्लम तेजेर अभ्यास जावंक जाय आनी ताका लागून तेजेर स्टडी जाल्या शिवाय ह्यो गोश्टी जावच्यो ना. आतां सिग्नल घालून जर ट्रॅफीक पुलीस हांगा दवरचो पडलो जाल्यार मागीर सिग्नलाचो अर्थ उरलो कितें तो? अशें जावंक जायना. म्हणजे हो अभ्यास करचे आदी तेंच्यांनी सिग्नल घातला प्लस ट्रॅफीक पुलीस दवरला. ट्रॅफीक पुलीस प्रॉब्लम सॉल्व जायना तो.
लोक आनी प्रॉब्लम जाता लोकांक आनी हांगा अर्जंसी इमर्जन्सी जेन्ना आसता तेन्ना खूबच प्रॉब्लम जाता आतां पळय ह्यो गाडी येता स्ट्रेट येता त्योय गाडी चालू ती गाडी परत टर्न मारता आनी परत ती शेवरे कडेन वयता हें जें सिग्नल हांगा सर्कला कडेन जो प्रॉब्लम आहा पळय हो खूबच त्रासदायक आहा परत मुन्सिपाल्टीन येणारे लोक आहा डे टू डे कामाक येणारे मागीर तांकां हांगा प्रॉब्लम जाता मागीर हेजेर सारको म्हाज्या दृश्टीन वेवस्थीत एक अभ्यास करून खरें म्हटल्यार ट्राफीक जो PI आसा तेणी खरें म्हटल्यार मिटींग आसोवंक जायी ह्या संदर्भान आनी हेजेर सारको विचार बाबा कशा पद्दतीन आमी हें करतले नाल्यार इस्कॉलाचो टायमींग तरी एडजस्टमेंट करून तांकां कितें तरी बेनिफीट त्या टायमार दिवपाचो आनी जे करून तूं इस्कॉलाचे भुरगे टायमींग पावता आतां एग्जामीच्या टायमार समज जर ते लेट पावले जाल्यार ते फेल जावंक शकता भुरगे लेट पावले तांकां पेपर बरोवपाक मेळचो ना ह्या हेजेर खऱ्या अर्थान सिरियसली विशय हो घेवंक जायो जेणे करून भुरग्यांक जावं पेशंट आसा तांकांय त्रास जावचे न्हू आनी कोर्टांनी लोक सारके वेवस्थीत एडवोकेटांक भरपूर प्रॉब्लम जाता हांगा फक्त डिवायडर घातलेल्याक आनी तांकां भितून गाडी घेवपाक मेळना ते ब्लॉक उरता थंय